हांव स्वताक बरोबर आमी काम केलां आनी हांव मंत्री आशिल्लो त्या खातीर ताणें अनेक गजाली ज्यो आसा ती आपल्या मतदारसंघात केल्यो आनी शिक्षण क्षेत्रांत सुद्दां जो आसा ताजी कॉलेज म्हणल्यार बाकी सगळें आसा ताका खूब आवड आसा त्यामुळे खूब केल्लें आसा त्यामुळे जेका एक उच्च शिक्षीत जेका एडमिनिस्ट्रेशनाचो खूब बरो अनुभव आसा अशा तरेचें व्यक्तिमत्व आज जेन्ना एक ट्रायबल पयलीं हांव ट्रायबल कम्युनिटी हांव आशिल्लो परत आज आमच्याच कम्युनिटींतल्यान एखाद्या मनशाक जेन्ना त्या पदाचेर बसयता ताचो आनंद आसाच पूण तो बरो काम करतलो ही ताका तिडमाक सुद्दां पावना म्हणून आज हांव म्हजे वतीन ताका शुभेच्छा दितां आनी विशेश करून ताजें म्हणजे ज्या तरेचो ताचो कामाचो अनुभव आसा तो ताणें ह्या सगळ्या पणाक लावचो हातूंतल्यान विधानसभा ही बरी खेळी मेळच्या वातावरण चलची आनी जेणे करून गोंयच्या विधायक कामा खातीर ताचें खूब भुमिका आसची अशी अपेक्षा आमी एक गजाल कशें हांव 3.5 वर्सां सभापती आशिल्लो हांवें स्वताक म्हणजे जज करचे पेक्षा आसा जनतेन जज करपाचें अत्यंत म्हत्व दिसता जनतेंतल्यान कॉमेंट्स विधानसभेच्या ऑपोजिशनांतले कॉमेंट्स सत्ताधाऱ्यांतले कॉमेंट्स आनी म्हाका गेले सादारणशे 3-3.5 वर्सां पासून खूब बरे कॉमेंट्स आयिल्ले आसा त्यामुळे हांव सभापती म्हणून म्हाका खूब पदाचेर जो हांवें मान सन्मान मेळयलो आसा त्या तरेचें काम हांवें केलें ताचो आनंद म्हाका निश्चित आसा त्यामुळे पक्षाक जाय तशी केन्ना केन्ना जबाबदारी ज्यो दिता त्यो करपाक जाय पक्षाच्या गजाली खातीर करपाक जाय ह्या भुमिकेंतल्यान हांव सभापतीन देवन जो आसा आज मंत्री म्हणून काम करता त्यामुळे निश्चितपणे जे आसा की सभापती पोस्टाचेर हांवें खूब एन्जॉय केलो खूब अनुभव घेतलो लोकांनी रेस्पेक्ट दिलो मान दिलो ऑपोजिशनाक मान दिलो खूब बऱ्या तरेचें म्हाका तें पद हांवें भुशयलें म्हणजे खूब एन्जॉय केलो अशें म्हणटा सर आतां वेगळी रिस्पॉन्सिबिलिटी आयिल्ली आसा एस टी रिजर्वेशनाचेर सुद्दां खुबश्या गजाली आसा सो ती भुमिका जी आसा ताचेर तुमी एक गजाल कशें जो विशय हांव जगता जगत आहे ट्रायबला संदर्भ विशय आसूं जातली हांव ज्या समाजात जल्माक घातलो ज्या समाजाचे प्रश्न म्हाका दिसना पूण ताच्या संदर्भात पाठपुराव करप आनी करता करून एक सामान्य मनीस ते एक सामान्य शिक्षक ते आज आमदार मंत्री ते सभापती पर्यंत त्यामुळे आजची क्षणाक पासून ते विशय कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडेन कन्सर्न ऑथॉरिटी पाठपुराव करपाक म्हाका व्हडली कठीण ना ज्यो टॅक्निकल गजाली आसा त्यो गजाली समजून घेवन ताजेर मात कशें करपाक जाय ताजेर रस्तो कसो काडपाक जाय त्या संदर्भांतल्यान म्हजी भुमिका पालवता पूण 27 पर्यंत जातलो तुमकां पळय प्रयत्न आज ज्या तरेन रिजर्वेशना संदर्भात तो पाटील पळयलो की लोकसभेक पास जालें राज्यसभेक पास जालें लॉ डिपार्टमेंटान कन्सेंट दिलें ते एकंदर तर जी स्पीड पळयल्यार जाय ती तर त्या स्पिडीन आमकां 27 मेळपाक जाय ही आमची धारणा आसा खंय जर एखाद्या टॅक्निकल गजाली आसत जर जातली ताचो निश्चितपणे हांव ताचो पाठपुराव करतलो आनी मुख्यमंत्र्याक सांगतलो आनी वयर आमच्या पक्ष श्रेश्ठीक हांव तो विशय गंभीरतेन सांगतलो